कारापूर लोढा प्रकल्पाआड चालू आशिल्ल्या आंदोलनाक सोमारा 100 दीस पुराय जाल्ल्यान कारापूरकारांनी दिल्ली वचून आंदोलन केलें। तांकां तेंको दिवपा खातीर थळाव्यांनी पणजेच्या आझाद मैदानाचेर आंदोलन केलें। आंदोलनाक शेकड्यांनी लोक हजर आशिल्ले। भाजप सरकारान गोंय विकपाक काडला, ह्या हुकुमशाय सरकाराक घरा धाडप गरजेचें आसा। 2027त काँग्रेसीचें सरकार आयलें जाल्यार एका वरा भितर कारापूर सरवणचो प्रकल्प रद्द करतले अशी गवाय विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान दिली। आज हांव सल्यूट करता लोकांक, कित्याक सोंपें न्हू 100 दीस हे प्रोटेस्ट जेन्ना तुमी उबी रावलेली आसा, तुमकां शाबासकी। आज गोंयकार तुमचे बराबर आसा। तुमकां हांव सांगपाक सोदतां, हे डिस्ट्रॅक्शन बंद जातले जाल्यार हे सरकार घरा वचपाक जाय। आणि तुमकां जे सांगलां, आमी सदांच सांगलां की जेन्ना गोंयकाराचे नये सरकार येतले, तुमकां 100 दीस न्हू, 1 दीस न्हू, 1 वरान हो प्रोजेक्ट रद्द जातलो। हे उतर तुमकां आमचे कर्तव्य जातले गोंय सांबाळपाक। आमी हिंगा कांगणागान येवंक ना, आमी लोकांले प्रश्न सुटोवे करपाक मुखार सरलेले आसा। आज इतली दादागिरी, इतली हुकुमशाय, ही लूट मार सरकाराक घरा धाडपाक। याद करा माधव गाडगिलान कितें सांगलेले, गोंयची कॅरिंग कॅपॅसिटी स्टडी जावपाक जाय। वायनाडान जे जालां ते गोंयांत कित्या जावपाचें ना। एनवायरमेंट आमचे वेस्टर्न घाट हे सगळे एरिया जे इको सेन्सिटिव्ह एरिया आसा हे प्रोटेक्ट करपाक जाय। 1994 तुम्ही जाणा कितें घडलें ते नायलॉन 66 डुपॉन्टान आयले। डुपॉन्ट व्हडली व्हडली फॅक्टरी हाडली तांणी, आनी ते म्हणलें आमी हांगा केरी दोंगरा, तो असो कारापूर दोंगर, थिंग केरी दोंगर आसलो, बुधकाम म्हणून ताचें नांव आसलें, आनी ते म्हणलें आमी हांगा फॅक्टरी घालता। आनी त्याच्या मदीं युद्ध सुरू जालो, आनी तो युद्ध केन्ना काबार जालो। एक दीस ते सगळे डुपॉन्टाचे मॅनेजर, तांचे ऑफिस, तांच्यो गाडयो सगळे काडून सगळे लोकांक फोंड्यातून सगळे भायर उडयले। एका दिसान सगळे भायर उडयले। तांचे 5 रुपयांचे नोट असले तांच्या दफ्तरान, ते नोट घेवन लोकांक बॉनफायर करून ताका उजो पेटून पिड्डातात। तितलो तरी राग असलो लोकांचो। आता तो राग आता परत येतलो गोंयांत, तोच राग आज परत येतलो गोंयांत। If this government does not scrap the Lodha project, this is the end of this government. Yes.